पावसान विसव घेतिल्ल्यान गोंयकारांनी अणभवली दिवाळेची सुखदिणी फांतोड. घराघरांनी पेटल्यो पणट्यो, आकाश दिव्यांनी घेतली मळब झेप. बरी भलायकी हेच खरें धन, सांगता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. साखळे व्हडा उमेदीन मनयलो आयुर्वेदीक दीस. आयुर्वेद आनी एलोपथीचे एकात्मीक मॉड्यूल चालीक लावपी गोंय हें पयलें राज्य, सांगता भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे. विरोधी पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी लासले फुटीर आमदारांचे पुतळे. फुडले वेंचणुकीत शिकयात बुद्द, लोकांक केलें आवाहन. रस्त्या कुशीक कोयर उडोवप्यांक फारीक करचो पडटलो 5000 रुपयांचो तालाव, कुठ्ठाळेच्या सरपंचाची शिटकावणी. आणि पाकिस्तानाच्या पदरान पडिल्ले जैत विराट कोहलीन हाडले ओडून. भारतान मेलबर्न खेळा मैदानाचेर मनयली दिवाळी. आणि आता खबरो विस्तारात.